हाय हॅलो नमस्कार हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आयच्या ह्या न्यू व्लॉगान आणि हो आसा आयचो म्हटल्यार संडेचो व्लॉग खूप टायम जालो आतां हे व्लॉग बीन अपलोड करपाक बिकॉज आयचो दीस मातसो फूल शेड्यूल म्हाजो बिजी सो गेल्लो तेका लागून म्हटलें आतां रिलॅक्स जावन अपलोड करया आनी तुमच्या बर आयज म्हाजो संडे कसो गेलो तो शेअर करपाचो. आयज धांवपळ खूब आसली बिकॉज स्टार्टींग म्हाजो डे गेलो काल राती आमी देवळा कडल्यान येता आसतना म्हटल्यार आमी हनुमान मंदिरान सॅटर्डे विजीट करता न्हू थंयच्यान येता आसतना हांवें म्हाज्या चेड्याक पिचकारी वीच मिन्स होळयेक आमी जे यूज करता न्हू ती आनी कलर घेतलेलो सो डॅट भुरग्याक मातशें होळी खेळोनी आमी खेळोंक ना बट चेड्याक मातशें होळी खेळोनी म्हणून ताका जें कितें जाय आसलें न्हू तें सगळें हाडलेलें मागीर सकाळीं बाबू यूज करून पळयता जाल्यार ती पिचकारी चलत नासली देन डिमांड आसलो की मम्मा ही तर यूज जायना मागीर हांवें रिक्वेस्टूय केलें ताका तुजी गेलत्या वर्साची आसा बाबा बट ती यूज कर जाल्यार तो म्हणपा लागलो ना म्हाका न्यू जायी म्हणून ही दी आनी दुसरी रिटर्न हाड सो आसा तशें न्हू चेंज बीन केलें बिकॉज हांवें नायट सूट घातलेलो फटाफट हांवें चेंज केलें आनी परतून मार्केटान वचून चेंज करून हाडलें हांवें अँड सिरियसली सांगो त्या मनशान म्हटल्यार जो शॉपकिपर आसलो न्हू तेणें समजून घेतलें हांवें ताका दाखयलें की आमच्या कडल्यान हें अशें जावंक ना तुजें तुवें जे सेल केले प्रोडक्ट न्हू तेतूनच मातशी कितें मिस्टेक आसली सो ही वॉज लायक ओके न्ही आप या इतनी दूर से आये हो इतल्या पयसल्यान येयले हांव तुका चेंज करून दिता बट हांवें दुसऱ्या भाशेची मातशी पिचकारी हाडली आनी तातूंत मातशे 50 रुपीज एक्स्ट्रा दिले हांवें बिकॉज इट वॉज चार्जेबल एक्स्ट्रा चार्जेबल सो हें सगळें जातकूच सगळें मागीर सायडीन दवरलें आनी फर्स्ट म्हटल्यार ब्रेकफास्ट करपाक घेतलो काल राती मुगा गाठीचो न्हू बेश्टी सुकी भाजी केल्ली तीच हांवें हांगा सर्व केली रातचें मागीर म्हटलें कितें उडोवन दवरुया बरी फ्रेश आसलें तें मूग सगळें कॉम्बीन येयल्लें आनी चपाती आमकां जाय तितले करून घेतलेले सायड बाय सायड घोवाक हांवें चाव दवरलेली कडक चाव जायी जाता सो हे ब्रेकफास्ट घोवाचें सगळें हांगा रेडी आसलें सो आतां घोवाचें ब्रेकफास्ट दिवन जातकूत मागीर आमचोय टायम येता न्हू आमच्याय पोटाक कितें तरी जाय आसता बिकॉज सकाळीं उठोन ही सगळी गडबड सगळी वायंड अप करता म्हणसर भूक तर लागता सकाळची चाव तर म्हाज्या पोटान वयता बट 3 वरांचें जेन्ना गॅप जाता न्हू 2 वरांचें बीन आनी सगळीं घरांतलीं जेन्ना कामां वायंड अप करता तेन्ना परतून भूक लागता आयज बाबू आनी घोव मातसो लेट उठलेलो बिकॉज संडे आसल्या कारणान तेणें दोगांयनी प्लॅन केल्लें की मातशें आमी लेट उठया म्हणून हांव बेगीनूच म्हटल्यार तुमी म्हणूंक शकता की एग्जॅक्ट म्हाजें जें अलार्म जाता न्हू तेच टायमाक अलार्म तर संडेचे सेट नासता तरी म्हटल्यार बॉडी अलार्म जातात तेका लागून उठलें आनी विंडोचेर बसोन हॉलान विंडोचेर बसोन सगळो भायलो व्यू घेतालो आयज मोर देन पिजन देन सकाळची जी लोक वॉक करता तांकां सगळ्यांक बसोन फक्त पळयताले भायले सगळो व्यू पळयतालो भायली दुनिया पळयताले म्हटल्यार कितें चल्लां कितें आसा कशें आसा तें मागीर हय सगळें जातकूत इल्ली चाव घेतली आनी परतून लागलें हांव म्हाज्या सगळ्या सकाळच्या मॉर्निंग रुटिनान पयलीं उठलें तें म्हटलें आतां चपातेवर तोंडाक कितें करपाचें ना सो तें एक व्हडलेशें टेंशन नासलें बिकॉज काल रातीचें जितलें मुगाची भाजी आसली न्हू ती आसली तेका लागून चपातीचें पीठ बरे भशेन मळून दवरलेलें मागीर घराची फूल लाक्की सान मारून घेतली आनी खुबशे कपडे म्हाजे वेट करताले हॉलान बसून हे सगळे घडयो केल्ले सायड बाय सायड सॅग्रिगेटूय करता सो डॅट म्हाका कबर्ड्सान आनी त्या बास्केटान दवरपाक इजिली मेळटा सो तुमी पळोवंक शकता आतां परतून हांव बॅडरुमान येयलें आनी जितले बीन कपडे आसले न्हू ते वन बाय वन सगळे हांवें सेट करून दवरले सॅग्रिगेट करून दवरले आनी परतून सगळे कबडान आसा तशें घालता खूब दीस जाले चिंत्ता हांव कबडा वयले वॉर्डरोबा वयले जे मॅस तुमकां दिसता न्हू हेल्मेट आसा 2-3 मांद्रे आसा थंय देन आमची एक घोवान म्हटल्यार चॅर ऑर्डर केल्ली बीन बॅग म्हणूंक शकता बट तातूंत बिन्स नासले ओन्ली एर बॅग आसली ती बीन न्हू खबर ना कशी म्हटल्यार दोगूय चेडो आनी बापूय बसोन ती फुटली आनी ती थंयच उडयल्ली आसा सो तो जो म्हाका कॉर्नर आसा न्हू तो बरे भशेन क्लीन करून ताका एक ट्रेंडी लूक दिवपाचो आसा बट हो टायम केन्ना येता न्हू तो कांय खबर ना म्हाका बट जेन्ना बीन हांव अशें कितें डिसायड करता न्हू आनी मागीर सतत सपोज म्हाज्या मायंडान तेंच घुंवत रावलें जाल्यार एक ना एक दीस तरी तें घेवन बसता आनी सेट करुनूच रावता हांव सो बॅडरुमांतले जितले बीन आसले काम म्हटल्यार कपडे सगळे वायंड अप करपाचे आसले ते दवरले कबडान आनी मातशी बॅड बीन सेट केली एंड येयलें आतां हांव म्हाज्या गार्डन कॉर्नरान बिकॉज हेंची तर आतां कॅर घेवपाकूच जायी चेड्यान न्हू म्हाजें काल रातीन वॉटर मातशें चड घातलें उदक चड घातलें बिकॉज ताका हांवें सांगलेलें की सपोज केन्ना हांव विसरता जाल्यार तूं मातशें म्हाज्या झाडांक वॉटरिंग करतलो तर तेणें हय म्हणटा भुरगीं अशींच आसता न्हू असली कितें एक्टिविटी दिली न्हू ती कितें तरी
म्हटल्यार खुशूच जाता बिकॉज ते उदकान खेळपाचें आसता. ताका लागून सकाळीं न्हू हांवें इल्लें उदक घातलें, म्हटल्यार पेलो म्हणूंक शकता तशें मातशें उदक घातलें आनी गार्डनिंगाचेंय मातशें म्हजें काम सगळें जाल्लें. आतां असो कितें म्हाजो संडे रुटीन वयता न्हू, खूब गडबड आसता आनी खूब कामां आसता. जायतीं कामां हांवें तुमकां दाखोवंक ना आसतलीं, बट थोडी हांवें तुमच्या बरोबर शेअर केली. सो जितलीं बीन आयदनां आसलीं तीं वन बाय वन सगळीं स्टँडाक लावन घेतलीं बिकॉज आयदनां न्हू भरपूर जाल्लीं आसता. एक तर म्हजे आयदनाचे बकेट टायप आसता न्हू तातुनूय आसता आनी सायडीन तुमी पळोवंक शकता बेजिनाच्याय सायडीन आसा. आतां हांव बेजिना कडेन कितें करता जाल्यार हांवें च्यायचो पालो न्हू बरे भशेन धुवन घेतलो बिकॉज शुगर बीन आमी घालता न्हू च्यायेन. सो ती बरे भशेन वॉश करून आतां हें फर्टिलायझर म्हाका झाडांक दिवचेंच पडटा बिकॉज अशें म्हणटात न्हू च्यायेचो पालो जो आसता तो फर्टिलायझर इज रियली व्हेरी गूड फॉर प्लांट्स आनी रोजाच्या झाडांक जाल्यार एक नंबर अशें आमी म्हणूंक शकता. सो तेंच हांवें हांगा पालो बीन धुलो आनी जितले बीन म्हजे सॅम्पलिंग्स आसले, प्लांटेशन्स आसले म्हजे तेतून थोडे करून घातले. आतां हांगा कितें जाता सकाळीं मातसो म्हाका टायम जालो ताका लागून घोवान काळिंगण कट केलें आनी खाल्लें, बट ताजे हाफ जो पार्ट आसा तो म्हाज्या किचनानूच उरलेलो. सो तो हांवें परतून व्हरोन डायनिंगाचेर दवरलो आनी जितलीं बीन आयदनां आसलीं सो म्हणटात न्हू घर तुमी कितलेंय सेट करा आनी कितलेंय बरे भशेन दवरा, कितलेंय नीट क्लीन दवरा, नीट नेटकं कितलेंय आमच्या भशेन आमी कितलेंय दवरूं, बट घरान अशीं मनशां आसता जीं म्हटल्यार खंयी उडोवपाची संवय आसता. खाल्लें अर्दें थंयच उडयलें, कपडे काडले खंय सोफार उडयले आनी खंयची चड्डी काडली डायनिंगेचेर उडयली. सो सायड बाय सायड हें बीन सगळें मेंटेन करचें पडटा आनी किचनांतलीं कामां तर सुटना. किचनांतलींच कित्याक तर घरांतलीं देखून. मागीर हांवें कितें केलें परतोन जो म्हाजो आयदनांचो बॅच आसलो तो काडलो आनी स्टँडाक लावन घेतलें. आतां 2 दीस पयलीं न्हू हांवें कुळीद आनी मूग हें न्हू उदकान भिजोवन दवरलें आनी मुगांक बरें कोंब येयलें, बट कुळटांक म्हजें कोंबूच येवंक ना बिकॉज ताका न्हू मे बी हांवें क्लॉथान बांदून दवरूंक जाय आसलें बिकॉज मुगाचो रोस कोंब येयल्लो आनी कुळटांचोय कोंब येयल्लो रोस न्हू जेवपाक आमकां खूब बरें दिसता आनी हेंच्यावर न्हू एक बांगड्याचो तुकडो तोंडाक आसलो जाल्यार जेवण तर आमचें 2 घास चडूच वयतलें. सो हांवें कितें केलें जे कुळीद आसले न्हू ते बरे भशेन वॉश केले आनी एअर टायट कंटेनरान हांवें दवरून फ्रिजान दवरले. हांव नकळो आतां हांकां कोंब येतले कितें ना तें आनी तेच भशेन जे उरिल्ले थोडे मूग आसले बिकॉज आदले दीस हांवें खुबशे मूग घातलेले. सो ताजी सुकी भाजी केल्ली जी आमी सकाळीं मॉर्निंग हांवें तुमकां दाखयली न्हू तेज्या बरोबर नाश्ता जालो आनी थोडेशे उरलेले ते परतून वॉश करून डब्यान घालून फ्रिजरान दवरले सो दॅट एक टायमाचो रोस जातलो. आयज हांवें वेजिटेबल्स खरेदी केल्ली म्हटल्यार आठवड्याभराची वीकभराची म्हजी जी कितें वॅजीस लागता न्हू ती सगळी शॉपिंग करपाक गेल्लें आनी बॅग भरून हांवें शॉपिंग करून हाडली. ती आतां हांव सॅग्रिगेट करतां. बट बाबूची डिमांड आसली की मम्मा फ्रेंड्स येयले आनी म्हाका होळी खेळपाक वचोंक जाय. सो परतून सकयल गेलें आनी ताका बरे भशेन हँड ओवर केलें. जे भुरगीं आसलीं न्हू तांकांय सांगलें की बाबा तेंच्यार लक्ष दी म्हणून. तरी मम्मा ती मम्माच आसता न्हू म्हाका सुशेगूच लागना. तो सायकल घेवन गेल्लो मातसो पयस आसलें म्हणून जे स्पॉटाचेर तो होळी खेळपाक गेल्लो न्हू थंय वचून परतून हांव रिचॅक करून येयलें म्हणून हो बारीकसो व्हिडिओ कांय ना जावं तुमच्या बरोबर हांव शेअर करतां. एक रावंड जातकूच बॅक टू माय रुटीन. जितली बीन भाजी हांवें गॅसीच्या ओट्यार दवरली ती वन बाय वन कांदे, टमाट, आलें, वाली, चिटकी, मागीर घेवड्याची भाजी, वांयगी, गाजर हे सगळें जें कितें हाडलेलें न्हू आनी कोरिएंडर देखून हें सगळें जें कितें हाडलें तें पार्ट बाय पार्ट बरे भशेन सॅग्रिगेट करून दवरलें. कशें आसा जितली आमी मॅस करतलीं तितलें आमकां काम चड म्हटल्यार ओवरलोडेड कशें दिसतलें आनी जितलें स्लोली आनी क्लेमली जेन्ना आमी कामां करतात तेंच काम न्हू इजी आनी म्हटल्यार मॅसी कशें दिसना आनी मुडूय बरो येता. सायड बाय सायड म्हजें हें काम करता आसतना न्हू टीव्हीचेर सॉंग्स चालूच आसले ताका लागून एक सेपरेटूच मूड येता. आयज घोवाक सांगलेलें हांवें की साईबाबाचें सकाळीं सॉंग लाय म्हणून, बट हांगाय मातसो प्रॉब्लम जालो. जेन्ना हांवें टीव्ही लायली न्हू रिमोटूच आमचो चलना जालो. कनॅक्ट जाल्लें इंटरनेट बट कितलें हांवें ट्राय केलें ओन्ली पॉवर बटन चलतालो बट बॅक ना जाल्यार सिलेक्ट कांयच जायनासलें. मागीर घोवान सांगलें की ताजो मायक बटन जो आसा पळय तो ओके चलता म्हणून. मागीर हांवें मायक बटनाचेर डायरेक्टली वॉयस ओवर करून सॉंग्स लायले आनी सॉंग्स आयकून ही सगळीं कामां करपाक न्हू एक अलगूच एनर्जी येता
आनी देवाचे सॉंग्स लावन जेन्ना घरान पॉजिटिविटी येता न्हू आनी आयज ग्रहणूय आसलें म्हटलें ना देवाचें नांव घेवनूच आयज सगळीं कामां करया. तेका लागून सायड बाय सायड देवाचे सॉंग्सूय चालू आसले आनी घरांतलो म्हाजो रुटीनूय चालू आसलो. आतां हांगा म्हाज्या बरोबर टीव्हीक झगडपी कोण नासलो बिकॉज बाबू गेल्लो होळी खेळपाक आनी घोव मातसो आपल्या कामान बिजी आसलो, कितें तरी तो आपले डॉक्युमेंट्स बीन घेवन बसलेलो. तेका लागून हें मातशें फ्रेशली म्हाजें सगळें काम जातालें. संडे येतकूच आमच्या घरान एक म्हटल्यार युद्ध आसतात की आयज टीव्ही हांव पळयतलो, दुसरो म्हणटा हांव पळयतलो, हांव म्हणटा की हांव प्रोग्राम्स पळयतलें. अशें कितें चालूच आसता. बट आयज म्हाज्या बरोबर झगडपाकूय कोण नासलो एंड डिमांड करपाकूय कोण नासलो. सो आतां तुमी पळोवंक शकता जितली बीन म्हाजी भाजी आसली न्हू ते बऱ्या भशेन हांवें सॅग्रिगेट केली आनी प्लास्टीक पॉलिथिन्स बॅग्स आसता न्हू तेतून हांवें बऱ्या भशेन भरून घेतली. हांगा आतां म्हाका उगडास आसा की जायते दिसा पयलीं हांवें ब्लॉग तुमच्या बरोबर शेअर केल्लो की हांवें कंटेनर्स घेतले. बट म्हाजें अशें जाता की अर्दे किलोचे जे भाजी हाडटा हांव ते कंटेनरान तितली सेट जायना. म्हणून आतां कितें करता ते जे कंटेनर आसा न्हू ते सेपरेटली दवरली तेतून हांवें कितें तरी डिफरंटूच चिंतून दवरला की कितें तरी म्हाजे जे ऑर्नमेंट्स आसता मेकअपचें सामान जावं नाजाल्यार म्हाजी कांकणां जावं नाजाल्यार आनी कितें जावं खंयचें सामान जे म्हाजे परफ्यूम्स आसा फावंडेशन्स आसा ते दवरपाचे बऱ्या भशेन ते खंय ना खंय तरी यूज जातले. म्हणून हे पॉलिथीन बॅगान बऱ्या भशेन बांदून एंड वन बाय वन हांवें फ्रिजान बऱ्या भशेन सेट करून दवरलें. तुमी हांगा पळोवंक शकता की हांवें न्हू एक कायल काडली आनी तातूंत न्हू हुमण आसलें. हुमण 2 दिसां मागीरूय देखून खाल्ल्यार न्हू एक वेगळी टेस्ट येता आनी इतलें बेस्ट लागता. खरें तें सांगता आमी 2 दीस दवरून देखून केन्ना केन्ना खाता. म्हाका कांयच हितून लज ना. अशी खुबशीं आमी करतात आसतलीं बायलां बट सांगोन दिना. आसूं जें कितें आसलें पळय तें हांवें खरें तुमच्या बरोबर शेअर केलें आनी म्हाका फटींग सांगून तुमच्या बरोबर म्हाजें जें रुटीन आसता तें शेअर करपाचें नासता. सो कोरिएंडर भरपूरशी आसली 20 रुपयान पेंडी आसली. आतां खबर ना एक्चुअल रेट कितलो आसा तो बट हें जें कितें आसलें पळय तें बसून हांवें मातशें सॅग्रिगेट केलें बिकॉज दीसभराची कामां आसता न्हू तेका लागून उबें रावन इतलोय पाशस नासता. म्हटल्यार बसया आनी इतली बरी कोरिएंडर एक्चुअली खूबच जाल्ली ती. मागीर हांवें डिसायड केलें की थोडीशी जी उरलेली आसा न्हू तेजे डेट बीन आसा तेजे आतां जिंजर गार्लीक एंड कोरिएंडर पेस्ट करपाची. सो ताजेच मातशें सॅग्रिगेशन चालू आसलें. थोडीशी जी फ्रेश आसली ती हांवें प्लास्टीक बॅगान बांदून तातूंत एक पेपर घातलो सो डॅट उदक बीन चड जावंक जायना. उदक त्या पेपरान ऑब्जर्व जावनी आनी थोडीशी जी उरली ती कंटेनरान घालून उदक घालून दवरलें सो डॅट जितली बीन माती आसा न्हू ते बऱ्या भशेन सकयल सेट जावनी. देन परतून 2 बावल घेतले तेतून लसूण घातली आनी एक बावलान हांवें आलें घेतलें. लसूण हांवें उदकान घातली म्हटल्यार सोलूंक बीन कांयच ना डायरेक्टली घातली हांवें. अशें तुमी करून पळया ताका सोलपाची कांयच गरज ना. अशें म्हणटात की लसणीची जी पाकळ्यो आसता न्हू तातून जे म्हटल्यार आमकां न्युट्रियंट्स मेळटा ते भितरल्या लसणीच्या गरान देखून नासता. सो हांवें डायरेक्टली कोरिएंडर लसूण एंड गार्लीक जिंजर एंड गार्लीक घालून बऱ्या भशेन ग्रायंड करून घेतलें. हें मातशें रोखडें ग्रायंड जायना तेका मातशें पल्स करपाचें आसता. एंड देन जायत जाल्यार 2 स्पून तुमी उदक घाला आनी ताका स्मूथ पेस्ट करा. हांवें हांगा उदक एड करूंक ना डायरेक्टली हांवें ग्रायंड केली. आनी हें सगळें काम करता आसतना हो मेहमान आयज म्हज्या विंडो फुड्यान येयलो आनी इतलो क्यूट आनी इतलें सुंदर दिसतालें. फॉर अ सेकंड न्हू हांवें म्हजें काम जें आसा तें स्टॉप केलें सो डॅट मुवमेंट दिसोंक जायना. आनी हे बारीकशे बर्ड खबर ना कसले ते बट हांगा बर्ड येयले आनी म्हाकाय बरें दिसलें म्हणून तुमच्या बरोबर शेअर केलें. आनी एक वाटेन हांवें तांदूळ दवरलेले गॅसीचेर बिकॉज आतां जेवणाची तयारी करपाची आसली आनी दुसऱ्या वाटेन जी म्हजी पेस्ट आसली ती बीन ग्रायंड करून बऱ्या भशेन सेट जाल्ली. आतां हातून ही जी पेस्ट आसा ती हांवें एक एअरटायट कंटेनरान घातली आनी ते हांवें फ्रिजान दवरलें. सो असो म्हाजो संडे गेलो आनी खुबशीं कामां आसलीं जी तुमच्या बरोबर शेअर करूंक ना म्हटल्यार आसूं जो फर्स्ट हाफ आसा तो तुमकां दाखोवया. ओके आवाजूय तितलो येना बिकॉज मातशें बरें दिसना. कसली एलर्जी जाली खबर ना फूल आंगाक न्हू दादडा अशी येयला आनी खूब इचींग जाता. सो घरांतली सगळीं कामां जालीं आनी भाजयेचो स्टॉक हाडलेलो आठवड्याभराचो. जितलो बीन भाजी बीन आसली ती हांवें सगळी वायंड अप करून फ्रिजान दवरली. आतां म्हाका जिंजर गार्लीक एंड कोरिएंडरची पेस्ट करून फ्रिजान दवरपाची आसा सो डॅट केन्ना अशी यूज जाता ती. सो आयचो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता. आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना देन प्लीज सबस्क्रायब करा. सो बाय सी युअर टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.